नमस्कार. गोंयांत सध्या राजकारण म्हटले काय विशय येता तो म्हणजे फोंडेचो आनी तेका कारण म्हणजे सरकारांतले मंत्री आशिल्ले ज्येष्ठ फुडारी गोंयचे आदले मुख्यमंत्री रवी नायक हांचें अकस्मीत निधन जालें आनी फोंडेची सुवात जी आहा ती आतां रिती जाल्या. मंत्रिमंडळांतली एक सुवातूय रिती जाल्या. रवी नायक हांचे 12 दीस जे आसात जाल्ले आसात आनी पयले 12 दीस तशें राजकारण कांय जावं नाशिल्लें सुरू. बट आतां राजकारणांत खऱ्या अर्थान फोंड्या सुरवात जाल्या. आनी जेन्ना आमी राजकारण म्हणटा किंवा त्या मतदारसंघाचो विचार करता तेन्ना सगळ्यांत चड ह्यो सगळ्यो घडामोडी जे टिपतात, जे कवर करतात, लागींच्यान सगळ्या अपडेटींचेर जांची नजर आसता ते म्हणजे थंयसरले थळावे पत्रकार. आयज आमी फोंड्या येयल्या आनी म्हाजे बरोबर 4 ज्येश्ठ पत्रकार जे फोंड्यान भितर राजकीय आसूं, सामाजीक आसूं, बाकीच्यो सगळ्यो घडामोडी फाटली कितलींशींच वर्सां कवर करतात ते आसात. फोंडेच्या पोटवेंचणुके संदर्भात हांगासर कितें माहोल आसा, कितें चर्चा आसा, जमिनी परिस्थिती कितें आसा ती तांच्या कडल्यान जाणून घेवपा खातीर आयज आमी हांगा आसात. सगळ्यांत पयलीं ह्या 4 जाणांची हांव तुमकां वळख करून दिता. पयले आसात अजय बुवा सर, तुमकां येवकार. ताज्या उपरांत आसात स्वप्नेश च्यारी. तेज्या उपरांत आसात ज्येश्ठ पत्रकार फोंडेचे नरेन तारी सर आनी अभय जोशी बुवा. जोशी सर, सुरवात तुमचे कडल्यान हांव करता. तुमी फाटलीं कितलींशींच वर्सां फोंड्यान भितर आसात, पत्रकारिता करतात, वेगवेगळ्यो बातम्यो कवर करतात, राजकारणूय तुमी पळयता. कितें दिसता सद्या माहोल कितें आसा? वेगवेगळे उमेदवारूय तयार जाल्यात फोंड्या भितर. पयलें तुमचें मत कितें? आता जे मिनिस्टर जे गेले तातूंत बरी व्हडली पोकळी तयार जाली आहे. प्रत्येक वेळी खूप विचार करत जाल्यार चिंतपाचें अशें दिसता की कोणाक म्हणून दितले, कारण प्रत्येक जण काम करत आसा. केतन भाटीकर काम करत आसा, अपूर्वभाई काम करत आसा, रितेशही काम करता, पण अपूर्वभाई पयलींच्यान चड काम त्यांनी केलेलें आसा. आमच्या मनान आता दुबाव येता की कोणाक म्हणून दितले बीजेपी, हो दुबाव आसा. कारण हो पयली पासून काम करता आणि हे दोघं हल्लीच आयल्या. पण अशें जावं शकता कदाचित की 1.5 वर्ष ह्या दोघांक दिवपाचे त्यांनी, आणि मागीर अशें आमचें मत की मागीर MGचे जे अध्यक्ष असतात त्यांनी जे म्हटले की MG सपोर्ट करतले म्हणून, बीजेपी कॅन्डिडेट सपोर्ट करतले म्हणून. पण अशा वेळी प्रश्न असो उभो राहता की तो फाटी सरपाक तयार ना, केतन भाटीकर. पण आमकां अशें दिसता की 1.5 वर्ष त्यांनी ह्या दोघांक दिवपा जाय. मागीर फुडली जी 27ची इलेक्शन आसा ती केतन भाटीकाराक दिवपा जाय अशें तुमचें मत? अशें आमचें मत. ओके सर, तांणी आतां विशय काडलो. 2 नांवां आतां प्रामुख्यान बीजेपीच्या तिकिटा खातीर येतात. एक म्हणजे तांची लेगसी म्हणून किंवा जी एक सहानुभूती आसता ते एक तांचो चलो रितेश नायक. दुसरे दावेदार आतां आसात बीजेपी खातीर ते म्हणजे विश्वनाथ उर्फ अपूर दळवी. सो बीजेपी मदींच आतां कोणाक दिवप तिकीट हाच्या वयल्यानूच वो हांगासर एक 2 नांवां आयल्या कारणान, दावेदार आशिल्ल्या कारणान एक हें जाला, पेच निर्माण जाला. मुळात कशें आसा की 2 नांवां अशीं आतां म्हणटात ही 2 नांवां येवपाक शकता, पूण जशें दीस वतले तशें नांवां वाडटलीं. भाजपा भितरच जशें ल्हव दीस वतले नांवां वाडटलीं. उदाहरण घेता की लोकसभेक नरेंद्र सावयकर सगळ्यान फुडें आशिल्ले, पूण भाजप नेतृत्वान वेगळो विचार केलो आनी ऐन वेळार उमेदवार बदल्लो. तेन्ना सहानुभूती नरेंद्र सावयकरा कडेन सहानुभूती आसा. आतां हांव सहानुभुतीचेर भर दिता. ती तेन्ना सहानुभूती नरेंद्र सावयकरा कडेन आसा आनी तेन्ना ताणें सॅक्रिफायस केलें. सो खंय तरी भाजप ताच्या नांवाचो विचार करपाक शकता, कित्याक झगडी नाका, सिनियर मोस्ट आसा. आनी फाल्यां जेन्ना 1.5 वर्स सोंपतले तो एकदां ताका भाजप नेतृत्वान सांगलें तूं आतां जालें, आतां आमी न्यू हे दितलो. तो हसत फाटीं सुद्दां सरपी परत आपली उमेदवारी फुडें घेवन वयचो ना. ही हाज्या बद्दल. परत जर सिनियर मोस्ट जर हें जालें, कितें मागीर एक सिनियर मोस्टाक अजून आमी खंय तरी दखल घेवंक ना दिवया जाल्यार हालींच हेका की मनोहर आडपयकर हें सुद्दां नांव फुडें येवपाक लागलां. भितरल्यान मनोहर आडपयकर हे भितर येवपाक लागला. आतां जर कार्यपद्दती पळयत कोणाची, रितेश, रॉय आनी आमचो दळवी, आतां जेंची हें आसा युवा पिढी आसा, साहजिकच युवा नेतृत्व जाय. रितेशान वेगळ्या तरेन तो थंड, रितेशाचो स्वभाव तो बोवाळ घालून हे करून तो थंड पयलीं पासून, तो स्वभाव तो सौम्य स्वभाव आनी आपल्या सौम्यपणान ताणें काम केलां. नगराध्यक्ष असताना नगरसेवक थंड काम केलं, ताका फक्त तो बँडबाजा करपाक आवडना.
आतां दळवी आयलो. दळवीन काम प्रचंड केल्लें आसा. तेणें एक प्रोग्रेसीव फंड म्हणून सुरू केलो. त्या माध्यमांतल्यान एटपार केतन भाटीकरान अमकें केलें की तेंच काम दुसरे कडेन खंय करप अशें. म्हणजे एटपार काम केलें. म्हणजे मुळात दळवीक तेन्ना अशें दिसलें की म्हजी जी स्पर्धा आहा ताणें सुरवातेक म्हजी स्पर्धा रितेशा कडेन ना, म्हजी स्पर्धा केतना कडेन आसा म्हूण तो कितें करपाक लागलो. हेवटेन रितेश ल्हव वयर सरपाकूच लागलो पूण ताजें लक्ष फक्त केतना कडेनच उरलें. वय आसा. आतां परत जेन्ना रॉय येता, रॉय एक म्हणजे अशें म्हणटा सगळे लोक म्हणटात आनी हें मान्य करचें पडटलें, रॉय हो प्रति रवी नायक कळ्ळें न्ही. म्हणजे रॉय कडेन एक ल्हवचुंबक आसा. म्हणजे रॉय जर असो खंय उबो रावलो की एक 10-1 लोक असो तो वयर येता आनी ताजो बरें सेम थिंग ते खांद्यार हात घालून उलोवप खंय आसा कसो कितें ताजी ती पद्दत जी आसा न्ही, म्हणजे रवी बाबाली जी पद्दत आसा लोकांक ल्हवचुंबक कसो ओडपाची हें सगळें रॉय कडेन आसा. रॉयन अजून जरी आपले जाहीरपणान ना सांगलें, पयर ताणें सांगलें की एक बेश्टें हें दिल्लें आसा. पूण जर म्हणजे तांच्या भितर थरलें की ओके रॉयक आतां हें करया, कित्याक थ्रू आउट तसो पळोवंक गेल्यार रॉयक खंय तर हें दिसता की जेन्ना स्केपगोड करपा आसा तेन्ना रॉयचो वापर जाता काय कितें अशें खंय तरी एक मातशी चर्चा सुरू जाल्ली आसा. वेरियस इलेक्शन्स वाळपय पोटनिवडणूक जावं किंवा आनी कितें जावं. सो मायट बी असो रॉयचे समर्थक अशें म्हणपाक शकता आमकां 1.5 वर्सां दियात मागीर तुमकां जाय तांकां दियात अशें जावपाक शकता. पॉसिबिलिटी न्हयकारपाक शकना. सो तुमी म्हणटा तशें 1-2 नांवांच न्ही, फुडें फुडें आतां जसो टायम वतलो तेन्ना वाडटली. आतां हांवें 2च घेतल्या, नरेन सावयकर, मनोहर हाडपेकर ही 2 नांवां घेता. पूण कित्याक आनी इवन फाल्यां जरी भाजप जालें की 1.5 वर्स उरला न्ही कांयच नाका कळ्ळें न्ही. एक आनी भलतोच कोण तरी प्रदेश समितीचो हाडलो शक्यता नाकारपाक जाय. आनी भाजप केन्ना कितें कलाटणी घेत बरें आमी. सो प्रदेश समिती म्हणजे तुमच्या नांवान तुमच्या तकलेन एक नांव आसा तेजेर आमी फुडें उलोवया की तेची चर्चा सुरू जाल्या. सो स्वप्नेश तूं म्हाका सांग, आतां तांणी जशें सांगलें की बीजेपी खातीर फुडें 1-2 न्ही आनी वाडटलीं नांवां फुडें फुडें आतां दीस वतले तशें. तुज्या कोतान सद्याक जे उमेदवार आतां आसात रेसीन, राजेश वेरेकर काँग्रेसीचो आसा, केतन भाटीकर आसा, दळवी आसा, रितेश कोणाक तरी एक ते लोकप्रिय सद्याक कोणाचो मिटर वयर आसा अशें तुका दिसता? सद्याक पात्रांव गेल्ले कारणान फोंड्या जे पोकळी निर्माण जाल्या ती भरून येवपाची तर शक्यता कमी आहा. पूण बीजेपी खातीर ही फायनल ठरतली. बाकीची कॅन्डिडेटां ती सेमी फायनल ठरपाक शकता. कारण 1-1.5 वर्स उरला, 2027 परत इलेक्शन जातलें. सो बीजेपी आनी मेन म्हटल्यार दामू नायकान जे बीजेपीचे प्रदेशाध्यक्ष आसा तेणें हेजे पयलीं सांगलां की आमचे प्रोसिजरा प्रमाणे आमी उमेदवार ठरयतले म्हणून. सो हांगा खूब उमेदवार तयार जातकीर तांकां कन्फ्युजन जावपाक शकता. सो एक ज्येश्ठ आनी अनुभवी हांगा कॅन्डिडेट येवपाची शक्यता आसा. त्याच बरोबर हांगा एमजीन जे बीजेपीक सपोर्ट केला पूण केतन भाटीकर गेले कांय वर्सां पासून जे काम करता सो तें आतां ताका म्हत्वाचें ठरपाची शक्यता. कारण एमजीची जी वोट आशिल्ली ती ताका पडटाली. सो एमजीचो हांगा एक ठोसर फोंड्या आसा, अजून पर्यंत मतां आसा. पूण आतां केतन भाटीकाराक जो आत्मविश्वास आसा तो एमजीचे वोटाचेर आसा. सो फाल्यां सकाळीं स्वताची वोट बँक आसा, ताज्याची स्वताचे आसात. पूण फाल्यां गेले इलेक्शनात तो 100 पेक्षा कमी मतांनी पडलो. पूण ह्या वेळार ताका खंयची मतां मेळटलीं हेचेर फोकस फाटल्या फावटी तूं म्हणटा की तेच्या वांगडा एमजी आसली, चिन्ह आसलें, नांव आसलें. सो हे फावट आतां तो इंडिपेंडंट वचपाची तयारी करता. सो तो तितलीच मतां किंवा ते आपले पोझिशन घट करून दवरूंक शकता काय हो तुज्या मतान एक डावट आसा. ओके सर, आता तिगूय जाणांनी वेगवेगळी मतां सांगली. तुमी जेन्ना पळयता हे राजकारण म्हणजे आतां उमेदवार वाडल्या, दुसरे वटेन केतन भाटीकार इंडिपेंडंट रावपाचें उलयता, राजेश वेरेकारानूय पयलीं सांगलां की आपूण रावतलोच म्हणून किंवा काँग्रेस रावतली म्हणून. सो तुमी जेन्ना हें पळयता पळय, सो पारंपारीक पक्षांची मतां आसा म्हणजे काँग्रेसीची अशी दवरलेली मतां आसा, एमजीची अशी आसा आनी बीजेपीची आसा. सो सगळ्या पक्षांची हांगा बेस आसा. सो हेतून कोण खंयचो उमेदवार हें करपाक शकता, कॅच करपाक शकता आनी विक्ट्री पर्यंत वचपाक शकता? मुळात कशें आसा, ही फोंडेची जी पोटनिवडणूक आसा ही खरें म्हटल्यार प्रत्येकाक प्रतिश्ठेची जाल्ली आहा. मुख्य म्हणजे कशें आहा, बीजेपीक ही हांव तरी म्हणटा की सेमी फायनल. कित्याक 2027 जेन्ना आपली टोटल राज्याची विधानसभा निवडणूक जातली ते निवडणुकीचो खरो पांयो हो फोंडेच्यान जातलो काय कितें हो खरो हें आसा, प्रश्न आहा. आनी म्हाज्या मता प्रमाणे फोंडेसून जो पळय उमेदवार निवडून वयता तो फुडें तांकां म्हणजे
उपयोग लोकांमध्ये पडटलो. सिग्नल वतले हय की फोंडेचे लोक ह्या पक्षा बरोबर बीजेपी किंवा काँग्रेसांचे बरोबर आता आसा. तुम्ही म्हटल्या त्या प्रमाणे तशें पळोवंक गेल्यार बीजेपीची वेगळी मतां आहा, काँग्रेसीची वेगळी मतां आहा आनी एमजीपीची वेगळी मतां आहा. ही मतां तशी कोणा कडल्यान तुटाना. आतां उरता. सारकी उरता. आतां पळय फाटल्या तेंपानी रवी नायक काँग्रेस सोडून बीजेपीन गेलो, पूण काँग्रेसीची जी पळय मतां आसली मॅक्झिमम ती आजुनी तेंच्या बरोबर ना, पूण बीजेपीची तेंकां प्लस जाली. म्हणजे दुसरी गोश्ट कशी आहा, फोंड्यान बहुजन समाजाची संख्या चड आसा. म्हणजे बहुजन समाज जे पळय कितें ठरयतलो त्या प्रमाणे फुडें मागीर त्या कॅन्डिडेटाक चान्स पडोवंक शकता अशें म्हाजें तरी मत आसा. म्हणजे बहुजन समाजाचे मताधिक्य किंवा वोट शेअर हांगा चड आसा. चड आसा. म्हणजे 100%. भंडारी समाजाचो मेजर भंडारी समाज प्लस बाकीचे जे पळय आहा बहुजन समाज, म्हणजे खारवी म्हण, बाकी सगळे नावी म्हण, बाकी वेगवेगळे धोबी म्हण, हे सगळे जे 18 पगड जाती आसा ह्यो बहुजन समाजाच्यो. त्या बहुजन समाजा पळय कितें ठरयतलो शेवटी त्या प्रमाणे ते कॅन्डिडेट म्हाका तरी दिसता की तो विनींग जातलो. सर आता ताणी म्हटलें की बहुजन समाज, आता जेन्ना आमी बहुजन म्हणटा तेन्ना लोक उमेदवारा कडेन रिलेट करता की बाबा कोण खंयच्या जातीचो किंवा जातीपातीचें राजकारण हें जाताच. त्या शिवाय प्रत्येक जण आपल्या त्या चश्म्यान पळयताच, उमेदवारांक पळयता, राजकारण पळयता. सो हें जातीपातीचें राजकारण आनी सद्या आशिल्ले संभाव्य उमेदवार हांचो ताळमेळ बसता. जेन्ना आमी फोंड्याचो विचार करता न्ही तेन्ना एक गजाल आमी प्रामुख्यान लक्षांत घेवपाक जाय की आज फोंड्या सायजेबल मुस्लीम वोट्स आसा. आमी एका वटेन बहुजन समाज हिंदू समाज म्हणटा आनी हिंदू समाज आज विभागलो गेल्लो आसा, विविध पक्षां भितर विभागलो गेल्लो आसा काय न्ही. आनी परत त्या समाजा भितरच आतां वेगवेगळे ग्रूप जाल्ले आसा. हाजोय विचार जावपाक जाय. भंडारी समाज घेवया, अशोक नायक ग्रूप, संजीव नायक ग्रूप, अशें म्हणजे समाजा भितर वेगवेगळे जाल्ले आसा. सो समाज एक संघ पयलीं कशें आसतालें, एक संघ एका पक्षा फाटल्यान धांवप, एका उमेदवारा फाटल्यान ते जाय. आतां ह्या फावटी जातलेच काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आसा. विचार करपाक जाय. फोंडा मतदारसंघाची पोटनिवडणूक जेन्ना म्हणटा तेन्ना प्रामुख्यान आयज भरमसाट जी मुस्लीम वोट्स वाडलेली आसा हाजो आज खंय तरी विचार जावपाक जाय कळ्ळें न्ही. एका तेंपार ही मतां सगळीं रवी बाबा फाटल्यान दोळे बंद करून रावतालीं. म्हणजे पक्ष न्ही, मनीस म्हणून रावतालीं. पूण ना परत थंय येता. पूण जेन्ना ते भाजपान गेले आनी जेन्ना तांकां 6000 मतां पडलीं तेन्ना एक क्लियर जालें की दॅट मिन्स बहुतांश मुस्लिमांनी इतलें काम करूं नये. हो शब्द हांव कोट करता की इतलें काम करूं नये. भोवतेक रवी बाबा खंय कुशीक दवरलो काय कितें. आनी आयज ग्रावंड रियलिटी आसा की चडांत चड हे जे मुस्लीम वोटर चडांत चड शब्द वापरता, हांव 100% म्हणिना, हे आयज कितना कडेन आकृश्ट जायत आकर्शीत हळूहळू त्या वटेन वता. ही ग्रावंड रियलिटी आसा. सो जे आमी म्हणटा की समाज धरून जे राजकारण आसा ते आनी परत आतां केल्लें आसा की आतां भुरगे शिकलेले आसात. आयज सोशल मिडिया हो एक मेजर इम्पॅक्ट आसा. आनी आजची जी युवा पिढी आहा ताका समाज बिमाज काय लागना. युवा पिढी आयज फक्त काम पळयता आनी डॅरिंग पळयता, डॅशिंगनेस पळयता कळ्ळें. सो हे जर सगळे फॅक्टर पळयले कळ्ळें न्ही जाल्यार युवा पिढीचे मॅक्झिमम जे वता वेदर तो खंयच्या समाजाचो ते कुशीक दवरया जाल्यार युवा पिढी मोठ्या संख्येन केतन भाटेकारा फाटल्यान रावपाची शक्यता व्यक्त करता. आसा अशें म्हणना, शक्यता व्यक्त करता. युवा पिढी केतना कडेन रावपाक शकता. सो स्वप्नेश, आता जशें सरान म्हटलें की आता समाज अशें आसना, लोक पळयतात की बाबा कोण कॅन्डिडेट किंवा अशें. तरी आमी म्हणया की धर एक 100%तले 30% तरी लोक तो समाज आनी हें पळोवन थोडे तरी आसतले तशें उरतले. आतां अशें म्हणटात की रवी नायक हांचे पुतांक खंय तरी डावलून भलतेचेच नांव जर फुडें आयलें जाल्यार फोंड्याची परिस्थिती कितें जातली, त्याचो खंय तरी फायदो ते जावपाक शकता रवी नायक हांच्या पुतांक, म्हणजे बापायची लेगसी आसूं किंवा तांचे फुडें काम आसूं हाचो फटको, किंवा तेंचे कडेन ती क्षमता आसा बाबा बीजेपीन जर तांकां डावल्ले जाल्यार कितें तरी बंडखोरी करप किंवा वेगळो पवित्रो घेवप. कित्याक आतां केतनान कशें सांगलां आपल्याक एमजीची मेळोंक ना जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट वयतलो. सो अशी हें चित्र ह्या दोगां कडेन आसपाक शकता, ती ताकद किंवा तांची फॅमिलीची मतां म्हणा, समाजाची मतां म्हणा आनी टोटल भंडारी समाज म्हणा आनी लेगसी हें सगळें धरून रितेश वा रॉय फाल्यां बीजेपीन जर तिकीट दिवंक ना जाल्यार ते वेगळो विचार करून रावपाक शकतात. पात्रांवां खातीरूच हे दोगी कॅन्डिडेट आशिल्ले ते हांगा गेल्ले, बीजेपीन गेल्ले. सो बीजेपीन फर्स्ट टायमूच गोंयान फोंड्या हें केल्लें आसा की 2000 सीट मेळयलो. तेजे पयलीं बीजेपीक आज पर्यंत शक्य जालें ना. सो हांगा फोंड्या पात्रांवाचो जो दबदबो आहा तो खंय तरी हे दोन भुरगे सद्या हे पोटनिवडणूक बाय इलेक्शन जातले थंय फायदो तांकां जावपाक शकता. म्हणजे जर तांच्यांनी रिस्क घेतली जाल्यार जाल्यार बीजेपीन तिकेट दिल्ली ना सुद्दां जाल्यार ते
येवपाक शकता, कारण तेंचे भंडारीचे समाज आसा, त्याच बरोबर पात्रांवाचे जे मायनॉरिटीज जी वोट्स आसात ती पात्रांवाली अजून हालो ना. सो पयलींसून ती पात्रांवा बरोबर आसा आनी फुडें बी पात्रांवाच्या नांवानूच ती वापरली वयतली. एटलिस्ट ह्या इलेक्शनाक तरी वापरली वयतली. सो पात्रांवा जरी BJPन रितेशाक किंवा रॉयाक तिकेट दिली ना जाल्यार ते इंडिपेंडंट सुद्दां रावले जाल्यार लोक तेंचेर विश्वास दवरपाक शकता. सर जशें म्हणटा ती BJP फोंड्यान भितर जितले गटातटाचें राजकारण BJP भितर आसा तें आनी खंय दिश्टी पडना बाकीच्या मतदारसंघांनी. सो फाल्यां धरा अपूर्व दळवी आतां दावेदारी करता की आपुणूय भितर आसा म्हणून, पूण अपूर्व दळवीकूय फाटल्यान BJPच्याच लोकांचे कितें तरी हें आसा, म्हणजे धोको आसा किंवा पाठिंबो म्हणा किंवा भितरल्यान दळवी नाका तेंकां अशेंय चित्र आसा भितर गटातटाचें. कशें आहा पळय, पॉलिटिकल पार्टी म्हटल्या नंतर तितून हेवे दावे आनी एकमेकांक दुस्वासपणां ही कायम आसता. पूण ती BJP पार्टी अशी आसा की शेवटी मागीर इलेक्शन डिक्लेअर केलें की ती सगळी एकठांय जाता. हो ही फॅक्ट आसा. कारण आतां पर्यंत 2017 म्हणा, त्यानंतर 2000 आतां फाटले 22 म्हणा, ते इलेक्शन जर पळयलें आमी जाल्यार BJP मागीर ते भावनीक साथ घालता, जावं हिंदूचो विशय काडटा, त्या प्रमाणे मागीर ऑटोमॅटिकली ते एकठांय जाता. आतां दुसरे पार्टीचे कशें जाता की काँग्रेस बीन ते आपले कशे विकासाचे हेजेर वयता, पूण BJPचे हे ते चिन्ह पळयता, त्यांची विचारधारा पळयता आणि केंद्रान ते मोदी आसा हे पळयता. हे तीन फॅक्टराचेर म्हणजे कोणाकूय जरी दिली फाल्यां जरा रितेश किंवा रॉयाक डावलून जर आनी कोणाचो विचार जालो जाल्यार सुद्दां BJPक हांगा संद आसा. पूण कशी आहा आतां सद्या स्वप्नेशान म्हटल्या त्या प्रमाणे रवी नाईक हो ही सादी व्यक्ती न्हू, एक टॉल म्हणजे राजकारणान खूब उंच अशी व्यक्तिमत्व आसलेली ही व्यक्ती. आनी त्या व्यक्तिमत्वाचेर लोक कशे आसलेले एकदम प्रेम करपी, कित्याक सगळ्यांक मेळोन मिसळून घेवन येवपी. तो मागीर सत्तेन आसूं अथवा नासूं, सत्तेन नासतना सुद्दां जर तो मनीस एकटोच जर फोंडेसून एका रस्त्या वयल्यान चलत गेलो फाटल्यान 50 लोक तेजे ऑटोमॅटिकली जॉयन जाताले. ही तेजी ही ताकद आसली, ही क्षमता आसलेली तेजी. त्या प्रमाणे आतां स्वप्नेशान म्हटल्यार ते रवी नायकाचे हो वलय अजुनूय आसा. आनी फाटल्या शोकसभेक अशे प्रसंग येयलो की आभार मानता आसतना रितेश ढसढसा रडलो. ऑटोमॅटिकली तर खंयसर तरी एक मॅसेज वयता, खंय भावनीक एक हाक घालता पळय ती ह्या पोटनिवडणुकीक म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे तांकां प्लस पॉयंट जावंक शकता, रितेश किंवा रॉय. जोशी काका आतां हे सगळे उलयतात, पूण फोंड्यान भितर आतां जर उमेदवार गेले जालें येयले खंयचे विशय घेवन वचपाक शकता काय? हेंच भावनीक राजकारण, जातीपातीचें राजकारण, BJP काँग्रेस MG इंडिपेंडंट राजकारण, काय विशयूय आसा फोंड्या जे विचार लोकूय करतले मतदान करतना? थोडेसे विचार असे असा की पात्रांनी बरेचसे काम केलेले असा BJPचे, तातूंत तर वतलेच म्हाका दिसता. पण मागीर फुडें कितें आसा, कोरोना झाल्या उपरांत भाटीकरांनी भरपूर काम केलेले आसा, ते सुद्धा लोकांच्या नजरेत आसा. म्हणल्यार आमकां असो दुबाव दिसता की एखाद वेळ ह्या दोगांक डावलून भाटीकरी फुडें येतलो अशें आतां फील जाता की तो बंडखोरी करून MG ना जाल्यार चलता, पण हांव बंडखोरी करून स्वतंत्र रावन येऊ शकतात अशें आमचें मत आसा. म्हणजे काँग्रेस BJP कॅन्डिडेट आणि भाटीकार इंडिपेंडंट, सो हातून भाटीकार बाजी मारपाक शकता अशें तुमकां दिसता? अशें आमकां दिसता. तेचें काम आसा आनी तो करता, आमी पळयला ताका. फक्त एका ऍड करतना एकच हे करत की उदाहरण उरलो म्हणटा की आता भाटीकरचें कशें जालें की खरें सांगता की केन्ना सिक्सर मारप हे टायमींग राजकारणाक खबर आसपाक जाय. भाटीकर कडेन फक्त एकूच सिंपती आशिल्ली, खंयची 2 सिंपती आशिल्ली. कोविडाक खूब काम केलें ते एक आशिल्ली, सतत काम केलां म्हणजे कशें 22 इलेक्शन जाल्ल्या उपरांत दुसरे दिसा पासून नेक्स्ट डे हो भुरगो डेड बॉडी घेवन कारवार गेल्लो, ते सगळे जर धरले मागीर ती सहानुभूती आसली. आनी ह्या फावटीक एक जो एक गुगली ढवळीकर बंधूनी घातली की आमी हेका सोडून थंय कितें जालें की अरे मोगो पक्ष ताका वाऱ्यार सोडटा काय कितें, एक ताका परत एक प्लस सहानुभूती जाली. ती सहानुभूती आनी ही ताका जाली हे ताका वाऱ्यार सोडटा काय कितें ही प्लस सहानुभूती जाली. सो त्या खातीर म्हणजे कशें की ती जर ते हें करना न्ही तो
एका सहानुभुतीचेर फुडें वयता आशिल्लो आतां डबल सहानुभूती म्हणजे लोक आता वेगळ्या पद्धतीन विचार करपाक लागले मोगोच्या भुमिकेक लागून अशें म्हणटा तुम्ही. हा म्हणजे ओके अशें जाल्यार मागीर चल आमी तशें करुया तर आमी केतन फुडें धांवया तर म्हणजे मोगो सुदीन दीपक वाऱ्यार सोडटा केतनाक आमी तेच्या फाटल्यान रावया आनी तेचें काम आसा अशें म्हणून वेगळी सिंपती ती एड जाली तेका म्हणजे एक वेगळे एंगल तेका जोडले गेला तेच्या. पूण अशें जावपाक शकता की जे MG वोट आसा फोंड्यां पयलीं आमदार म्हणून पयलीं MGचो रवी नायक निवडून येयल्लो सो ही MGची वोट जर सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर केतन भाटीकार आयकना जाल्यार आमी कित्याक तेंचे आयकोया BJP मारचे पेक्षा आमी आनी कोणाक कॅन्डिडेटा मारया. सो अशें जावपाक शकता की रितेशाक आनी रोयाक एक भितर कोणाक तरी कॅन्डिडेटाक ही वोट वचपाक शकता. सो मेजर रोल MG पक्षाची जी वोट आसा ती हांगा हे बाय इलेक्शनाक म्हत्वाची ठरतली. हो सो आता हेतून एक सर विषय जाता की मोगो केतनानूय हांगा काम केलां मोगोचें म्हणून सो ते ऑटोमॅटीक वोटर आतां सुदिनाच्या शब्दाक मानतले काय ते केतनाची भुमिका मानून घेतले हो एक प्रश्न आसा. बिकॉज फाल्यां जर एक उमेदवार थरलो MG आनी BJPचो दोन्ही पक्षांचो मेळून एक थरलो जाल्यार केतना कडेन ताकद आसा जे वोटर्स आसा MGचे तांकां फोडून आपल्या कडेन हाडपाक. वैयक्तीक पळोवंक गेले जाल्यार केतना कडेन तेजी पळय फळी आहा कार्यकर्त्यांची ती खरी मजबूत आहा. पूण MGP जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना एकूच टॉल लिडर दिसता आमकां सुदीन ढवळीकर. म्हणून म्हाजे असो अंदाज आहा की सुदिनान जावं दिपकान जर तांकां सांगलें बाबा ना आमी हांकां सपोर्ट केला ऑटोमॅटिकली ते बायफर्केट जातली मतां अशें म्हाका तरी दिसता. ती मतां आतां स्वप्नेश सांगता तें म्हाका तेजें पडटा तेजें कित्याक ती मतां आहा ती पूर्णपणे ढवळीकरांची. सुदीन म्हटल्या नंतर MGPचो लिडर कोण सुदीन तो सांगता त्या प्रमाणे कित्याक फुडें तांकां फ्युचर म्हणटा न्हू ते अशें म्हाका तरी दिसता. आतां ओके नो प्रॉब्लम केतना कडेन कार्यकर्त्यांची खूब मोठी फळी आहा आनी ताणें खूब काम केलां नांव म्हणूंक शकना आमी पूण ती प्लस ताका जातली काय कितें MGPची हो खूब मोठो हें आहा प्रश्न आहा. म्हणजे सुदिनाक हें करून केंद्रबिंदू दवरून जर हें करी जाल्यार ती म्हाका दिसना ती केतना कडेन बायफर्केट जाता अशी. म्हणजे MGची मतां सुदिनाच्या शब्दाक मान दवरून BJP कडेन वतली. MGचे मतां म्हणटा तर MGचे मतां म्हणटा पळय आतां केन्ना कितें म्हणटा की जेन्ना एक पक्ष बलाढ्य खंयचो पक्ष ज्या पक्षा कडेन इतले आमदार आसा इतले खासदार आसा इतले नगरसेवक आसा इतले पंच आसा इतल्यो पंचायती आसा त्या पक्षाक आमी बाबा इतले आहा. आज फोंड्या जर ग्रावंड रिलेटी परत हो शब्द वापरता आज फोंड्या आमी उदयचेर MG म्हणटा आमचे कडेन आसा घेतली एक नगरपालिका एक पंचायत आनी एक जिल्हा पंचायत. नगरपालिकेचे 5 म्हणटा आमी रायझींग फंडा ते MG म्हणीत नात. पंचायतीचे 5,000 म्हणटा आमी रायझींग फंडा ते MG म्हणीत ना. एक ZP आसा ती म्हणटा रायझींग फंडा आपूण MG म्हणीत ना. सो रायझींग फंडा म्हणजे केतन भाटेकर. परत आमी MG मतां एका टायमार आसली हातून दुबाव वते ना पूण MG मतां आसतना 2017 लव मामलेदार घाम काडचो पडलो 3,000 मतां घेवपा खातीर घाम काडचो पडलो सिटींग MLA आसतना. आजय विचार करपाक जाय कित्याक जे म्हणजे पक्ष वाडोवपा खातीर जे कितें काम करपाक जाय आशिल्लें न्ही म्हजे कडेन आतां 7,000 मतां आसा ती हांव 9 करतलो ती 10 करतलो 12 करतलो म्हणजे पक्ष म्हणून खंय पक्ष म्हणून पक्ष बांधणी पक्ष संघटना MG फोंड्या कितें केलेंच ना. तुम्ही म्हणटा की फोंड्या भितर MG म्हणजे केतन भाटीकार अशें जाल्लें आसा फोंड्या पुरते म्हणटा आनी केतन म्हणटा रायझींग फंडा आनी तो म्हणटा रायझींग फंडा म्हणजे तो सारको आसा खेळटा. सो फाल्यां सुदिनान सुद्दां जर कितें भुमिका घेतली तरी केतनान आपली पयलीच भुमिका अश्यो घेतल्या की ताका कोणूच नांवां दवरूंक शकना. हे 5 नगरसेवक हे 5 पंच ते वेस्पेडर आसतले जेच इनडायरेक्टली मोगो म्हणटात कळ्ळें न्ही. हे 5 हे फाल्यां ते वेस्पेडर आसतले प्रचार सभेक ZP तेच्या वेस्पेडर आसतली प्रचार सभेक. सो ऑटोमॅटीक ती ताकद तेच्या फाटल्यान दिसतली. दोघांचे विचार पॅरलल जातले बरोबर. होई येतले आणि होई येतले आता फक्त दुबाव लोकांचो आसा कोणाक देवक ते. सो स्वप्नेश आतां फोंड्याचें राजकारण जेन्ना म्हणटा थोडे अशे प्लेयर आसात इंडिविज्युअल लेवलाचेर ते खंय रावतले ते कोणा वांगडा खेळटले तेचोय विचार जाता. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल म्युन्सिपाल्टीन अशे कितलेशेच कावन्सिलर्स जे फाटली कितलीशींच वर्सां म्युन्सिपाल्टीनी येतात निवडून तेंचे हांगाय एक ते मातशे लिडर म्हणून आसात. सो अशे लिडरांची सद्या कितें हें आसा ते कोणा फाटल्यान दिश्टी पडटात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल व्यंकटेश दादा आसा तो एक नांव आसा फोंड्या भितर म्युन्सिपाल्टीच्या राजकारणान किंवा आनी आसात जे 2, 3, 4 फावट स्वताच्या ताकदीर निवडून येयल्यात हांगा. सो तांची भुमिका ह्या फुडाऱ्यांची कितें आसा लोकल लेवला वयल्यान. लोकल जे कावन्सिलर्स आसा चड करून केतन भाटीकाराच्या फाटल्यान आसा ते. तो टोटल कितले आसात आतां कावन्सिलर सध्या 5 आसा न्ही टोटल 15 आसा. सो तातूंतले केतनाचे कितले आहा क्लियर अशे 5 ना केतनाचे रायझींग फंडा 5 आसा बट भोवतांशे
रितेशा कडेन आसा. रितेशा कडेन. रितेशा कडेन ना परत तातूंत 2 ग्रुप जाल्ले आसा. परत म्हणटा, तातूंत 2 ग्रुप जाल्ले आसा. confusion मूळ भाजप आणि नवे भाजप आणि काँग्रेसा भितर आयले ते भाजप. आता मूळ भाजपचे आहा ते तो गट वेगळो आसा, लायक अप्पू दळवी फाटल्यान तो आसा. रितेशचो काँग्रेसान आयलो तो ग्रुप वेगळो आसा. भाजपान परत 2 ग्रुप जाला. तशें पळोवंक गेल्यार 3 शकलां जाल्ली आसा आणि व्यवस्थीत वांटून गेल्ले 5-5-5 व्यवस्थीत विभागणी जाल्ली आसा. मुळात कशें आहा, आमी जेन्ना एक पंच जावं एक नगरसेवक निवडून येतात तो जर पाठिंबो दिलो की प्लस मतां जातली अशें म्हणटा ते म्हाका मातशें खटकता. म्हणजे कशें आतां एक उमेदवार निवडून येता ऑटोमॅटिकली कशें आसा तो 10 मतांनी पडलेलो आसता. 500 मतां पैकी जर ते 240 जावं 260 जर ताका पडली जाल्यार ऑटोमॅटिकली ती अर्दी मतां खंय गेली हो प्रश्न आसा न्हू. म्हणजे ती मतां खंय पडटली. आतां दुसरी गोष्ट कशी आहा, सगळेंच कितें नगरसेवक आनी पंचांचें आयकता अशें ना. शेवटी कशें आहा, मतदार हो सदांच व्हडलो तो महत्वाचो. आणि फक्त ते स्टेजीर फोटोवा खातीर दिसता आणि फक्त एक मोर इतले पंच इतले पण रायटली सांगले कितें तांचे वोटर तूं सांगता ते वोट हे ते कितें आणि गोंय म्हणजे UP बिहार न्ही काय न्ही. प्रत्येकाक विचार करपाची क्षमता आसा. आपण बाय इलेक्शनाक चडशे करून फोकस रवी नायकाचेरूच वयतलो. रवी नायकाचे वोटर आसा पळय ते ह्या वेळाक रितेशाक किंवा रोयाक हेंच्या फाटल्यान रावपाची शक्यता चड आसा. जरी BJPन तांकां टिकेट दिली ना सुद्दां जाल्यार ते इंडिपेंडंट सुद्दां लढले जाल्यार लोक रावतले एक चान्स दिवपाक लागून. आणि 27 मागीर वेगळो चेंजीस जावपाक शकता. ओके. सो आता आमी जर तुमी जसो उल्लेख केलो एक ZP आसा, एक पंचायत आसा आणि नगरपालिका आसा. सो आता एक कुट्टी खांडेपार पंचायत, सो ते सदांच थंय म्युजिकल चेअर चलता. थंय आता कोणाचो थंय हे आसा म्हणजे वर्चस्व आसा अशें आमी म्हणया, आसा कोणाचे काय ते एवटेन चालू उरपाचें. आता लेटस्ट डेव्हलपमेंट जालें न्ही थंय की जो हाजो कोण केतनाचो नावे तहसीलदार आशिल्लो ताका BJPन सपोर्ट करून सरपंच केलो, तेजे बायल उपसरपंच. सो आता नावीत कितें भुमिका घेतलो, निवडून आयलो म्हणजे थ्रू आउट समर्थक हाजो कोणाचो केतनाचो आणि फक्त सरपंच पद मेळटा म्हणून पूण ताणें न्ही फक्त आदार पूण ताणें जाहीर खंय सांगून आपूण अमक्याच पक्षाचो म्हणून फक्त एक ताणें स्टेटमेंट केलो की आपूण रवी पात्रावाच्या अंडर काम करतलो. न्हू सद्या कितें आहा, कुर्टी खांडेपार पंचायत आसा पळय तांकां पार्टी लेवल कांय ना, तांकां फक्त सत्ता जाल्या. बरोबर. हेवटेन हांगरसून उडी मारप त्या हितून वचप. फाटल्या हाका आनी 8 सरपंच बदलले, आतां हो 5वो का 6वो कितें तरी. म्हणजे कशें खंय कोण पळय मेजॉरिटी दाखयता जावं खंयसर कोण सत्ता आहा थंय हे उडयो मारून चालले. सोयीची भूमिका घेता. सोयीची भूमिका एक्झॅक्टली ते पंच सोयीचो भूमिका घेता. म्हणजे कितलें साध्य जातलें, म्हाका कितलो फायदो आहा त्यानुसार भूमिका घेता. पक्ष गेले. दुसरें एक हे आसा की ZP आसा प्रिया च्यारी आसा ती कुट्टी पंचायत आणि प्रियोळ मतदारसंघाचो वेरे वाघुर्मे पंचायत एक पंचायत. सो ती एक पंचायत भायली आसा. सो हांगा सो तिची पावर तशी पाखाक हे जातात अर्दी जातली बिकॉज ती प्रियोळ मतदारसंघ. पण कुर्टी खांडेपार फूल आसा. पूण कुट्टी खांडेपार तिजें काम पळयत न्ही जाल्यार तिजें काम आसा, काम खूब आसा, काम खूब केलां काम. परत तिने कितें केलें, तिने एक पयलीं पासूनच प्रत्येक उद्घाटनाक पायाभरणी केतनाक फुडें केला. आणि केतनूय तिका आधार तसोच केतना खातीर काम जालें. केतनूय खातीर काम जालें. आनी तसो BJPचो केतनाचेर तसो सॉफ्ट BJPचो सॉफ्ट कॉर्नर आसा. एकूच एग्जाम्पल दिता. आयज रती महारती हांगसर आशिल्ले वाय पर्पल फेस्टिवल सारके येदो व्हडलो इव्हेंट केतना BJPन कित्याक दिलो हाजेर खंय तरी चर्चा जावपाक जाय. अशें कितें केतना कडेन पळयलें BJP येदो व्हडलो इव्हेंट आनी अपूर्व दळवेक डावलून अशें म्हणजे ती हेंच जालें न्ही पॉलिटिकल हें जालें. ज्या इव्हेंटांतल्यान मायलेज मेळपाक शकता तो इव्हेंट केतनाक BJPन दिलो कित्याक. वर भायल्या जे भितरल्यान बॅकडोर आदी प्रोमोटींग हिम फुडें ताका प्रमोट करता काय कितें अशी चर्चा सुरू जाली. मागीर तुमचे कडेन आशिल्लें न्ही. बरोबर. सो केतन जर पळयत जाल्यार सगळ्या कडेन सारको इक्वली रावला, मागीर BJP जावं MG जावं कोणूय जावं. ओके बरें, हेतून सगळें जालें. आमी एक उमेदवाराची चर्चा करूंक ना चड, ती म्हणजे काँग्रेसीची. सो तेणें सगळ्यान पयलीं सांगलेलें की आमी रावतले म्हणून. सो तो तेचो मूव पॉझिटिव्ह जालो लोकां मदीं काय नेगेटिव्ह जालो की रोखडेच तेणी जे जाहीर केलें तें तुमकां कितें दिसता की तेणी कितें केलें पोटनिवडणूक म्हटल्या नंतर ऑटोमॅटिकली तुमी BJPकूच फॉर दिता अशें जालें.
आतां कितें जालां सद्या काँग्रेसीचें जें काम आसा मोस्टली सावथ गोवा टोटल खूब वाडलेलें आसा. नॉर्थ गोवा पूण आतां BJPचे कांय निर्णय आसा ते थोडे तांकां मारक गेल्ले आहा म्हणजे तो ते फायदो घेवंक सोदता. आतां फाल्यां सकाळीं जर तेंच्यांनी सांगलें पोटनिवडणूक आमी हेका बिनविरोध दिवया, काँग्रेसीची भुमिका कितें? ऑटोमॅटिकली मायनस जालें म्हणून खंय तरी ते स्पर्धेन उरपा खातीर तेंच्यांनी ऑटोमॅटिकली जाहीर करचेंच पडलें. आपलो उमेदवार हां बट काँग्रेसीक ह्या सगळ्या खतखत्यान भितर चान्स आसा जिखपाचो? आसूंक शकता ना अशें कित्याक म्हणटा आमी शेवटी मतदारांची जी मायंड आसा फाटलीं 2 इलेक्शनां पळय राजेश वेरेकार बऱ्या मतांनी येयल्लो न्हू, आतां बरें काय बरी काडलेली ताणें. इवन तो पयल्या एकानी इंडिपेंडंट रावलो. 4,000 मतां ती खंयची मतां तेजी ती वैयक्तीक आतां वैयक्तीक मतां ही कायम उरता अशीय ना, थोडी प्लस जाता थोडी मायनस मायनस जाता. जाता. बरोबर. पूण ते हितून तेणें आपलो जो पळय स्टँड दाखयला न्हू तो म्हाका दिसता काँग्रेसीक बरो फर आसा. पूण तातूंत परत एक आसा, जर फाल्यां असो एक विचार केलो कोण विरोधी पक्षांनी 1 to 1 फायट करया, प्रत्येक जाण पयशे मोडचे परस प्रत्येक जाण पयशे मोडचे परस जर भाजप वर्सीस अदर पार्टीज तेन्ना जर चर्चा चर्वण जायत न्ही आनी बाबा वेरेकर, भाटीकर, दळवी, सपोज दळवी फाल्यां ओके आपण जर आपणाक तिकीट मेळूंक ना वॉटेवर तेणें अजून आपली भुमिका स्पश्ट करूंक ना, तो म्हणटा ते मागीर आपूण स्पश्ट करतलो. BJP वर्सीस एकूच कॅन्डिडेट अशें जायत न्ही जाल्यार अगेन केतन फ्रंट रनर आसतलो. कित्याक तेजे कडेन हाजे कडेन विजया कडेन रिलेशन बरें आसा, काँग्रेस कडेन रिलेशन अशें आयकपाक येता तो काँग्रेसी कडेनूय मातशें संधान बांदून आसा कळ्ळें न्ही. एनीथींग इज पॉसिबल. बट राजेश फाटी सरतलो इतली ना राजेश राजेश इंडिपेंडंट रावतलो. सो त्या खातीर की ह्या फावटीक म्हणजे सगळें हेंच आसा. पोटनिवडणूक आसून सुद्दां चडांत चड उमेदवार जर दिसले जाल्यार आश्चर्य करप ना. दुसरो एक मुद्दो एक ह्या जे विशयाचेर येता की सुदीन ढवळेकराचे आनी दीपक ढवळेकराचें डिसिजन घेतलेलें आसा ते केतन भाटीकर इतले वर्सां मोगोचें काम करून मानिना ह्या टायमार, जाल्यार दुसरे खंयची पार्टी जेन्ना टिकेट दितली केतन भाटीकराक तेन्ना तेय बीन विचार करतले न्ही की हो फाल्यां सकाळी आमचें आयकतलो काय ना तो कोण केतन. बट तूं कितें म्हणटा केतन हावी थारता हेंचेर ढवळीकर भावांचेर? तातूंत कशें आसा की डायरेक्ट डिक्लेअर करचे परस न्ही की त्या दिसा ते डिक्लेअर करपाची गरज नाशिल्ली, मागीर केतनाक आपोवन घेवन कळ्ळें अशें विश्वासान घेवन तो दुखलो कित्याक अरे तडका फडकी घेता आनी आपूण फोंड्या सांबाळटा तडका फडकी निर्णय घेता. एटलिस्ट आपणाक एक विचारचें आशिल्लें, तो तेजो हें आसा तें इक्वली ताजेरूच भर दिवपाक जाय. तो म्हणटा की आपणाक विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लें न्ही, जाल्यार तो एक वेगळी भूमिका घेवंक शकता आशिल्लो की आतां आपूण रावना आपूण 27 तयारी करता सारकी कितली. सो तुमकां कितें दिसता हे म्हणजे मगोन जी ही भूमिका घेतली ती बरोबर पॉलिटिकली काय रॉंग काय आतां सद्या कशें आहा MGP आनी BJPची सरकारान युती आहा म्हणजे युतीचो धर्म जर पाळटलो जाल्यार तांकां तो तसो निर्णय घेवपाकच जाय. राजकीय सोयीस्कर लिडर म्हटल्या नंतर बाकीच्यांनी तेंचे आयकूंक जाय, मागीर फुडें चर्चा जाता ती वेगळी. MG चे जे दोन्ही दिग्गज आसा ते ताका सांगतले की तूं आत्तां करूं नाका इलेक्शन, तूं 27 राव, आतां तूं सगळीं मतां हांकां दे आनी BJPक वयर काड हांगा, म्हणजे हांकां कोणाक तरी दोगांक एक तरी आमदार तांचो जावन दी, मागीर 27 तुका करता. तशें जावंक शकता फुडें जर BJP युती आसा जाल्यार केतन भाटीकराक ते दिवंक शकता. आनी मोगो भाजप एक जावप म्हणजे रिजल्टाचेर फरक पडटा. एक्झाम्पल सांगता 2007 जर मोगो भाजप हे आसता जाल्यार तेन्ना लव मामलेदार येयला, कित्याक संदीप खांडेकरान 5,000 मतां काडली, हे 7 आनी 5 12, काँग्रेसीक रवी बाबा मेळ्ळी 10,000, 2,000 मतांनी आयलो काय न्ही, 12 युती जाली म्हणून सीट आयले. नाल्यार रवी बाबाची मतां अशी इंटॅक्ट मतां आशिल्ली, तेन्ना 10,000 मतां घेतली, युती जावनूय तेन्ना फक्त 2,000 मतांनी पडला तो, ते विचारान ते लक्षांत घेवपाक जाय. युती जावनूय तो फक्त 2,000 मतांनी पडलो. युती जायत जाल्यार सीट युतीक वयपाक शकता. म्हणजे आतापर्यंतचो ट्रेंड असो आसा जर दोघे एकठांय जाले जाल्यार तेंचो उमेदवार निवडून येता आनी जर सेपरेट जर ते रावले जाल्यार काँग्रेस किंवा आनी कोणाक चान्स पडटा. हांगा जर BJP आनी केतन भाटीकारा मदीं हें जालें जाल्यार राजेशाक चड चान्स आसपाक शकता, कारण काँग्रेसीचेय वोट आसा हांगा जे पात्रांवान पयलीं रेडीमेड करून दवरले, म्हणजे हात म्हणून पोवन मारपी आसा तेवूय वोट आसा हांगा फोंड्या. सो तेजो हे दोगी झगडटा आसतनात आनी कोणी इंडिपेंडंट रावलो आनी तेजो फायदो चड वोटींग काँग्रेसीक जावंक शकता. काँग्रेसीक जावपाक शकता. काँग्रेस म्हटल्या नंतर काय लोक म्हणटा की कॅथलीक लोक काँग्रेस, पूण तशें ना, हिंदूचे लोक आसा न्हू काँग्रेस म्हणून, ते अजुनूय सोडूंक ना तेंच्यांनी अजून सोडूं ना, जरी पात्रांव जरी गेलो अशे लोक आसा. बरें कोण आमचो अरुण गुडे सारको मनीस तो एक्चुअली सावळी कसो आशिल्लो कोणाचो पात्र, पूण
तो जेन्ना बीजेपीन गेलो तो काँग्रेसीन जालो. काँग्रेस एक्चुअली अरुण गुडेकर सावली कसो आशिल्लो, सावळी कशी आशिल्ली तेजी, पूण तेणें पक्ष म्हणून हे दिलो, पूण पक्षाकडे रावता. सो अशे पक्षाची निष्ठा बाळगूनय रावयल्ले लोक आसा जे खूब इम्पॉर्टंट रोल प्ले करतले. सो लास्ट वता वता आमी आतां इतले उमेदवार आसा, आमी आतां एक तुमकां जो अंदाज आसा त्या प्रमाण नंबर 1, 2, 3 अशें तुमी कोणाक रेटींग करतले सद्या जनमानसाचो कौल घेवन जर आमी पळयत जाल्यार आतां आमी 4 धरया. एक भाटीकर म्हणून चिंतता. तुम्ही भाटीकर लीड आसा सध्या चर्चेन भितर लोकां मदीं, किंवा तुमकां तो दिसता? तुमकां सर कशें? माझे स्पष्ट मत आहा की आतांचे जो MJPचो कॅन्डिडेट आहा म्हणजे संभाव्य खूप काम केला, प्रश्नूच ना. भाटीकर आय दुसरो गोष्ट आहा काँग्रेसीचे जे बरें काम केलां राजेश वेरेकर, तोवूय कॅन्डिडेट बरो आहा. पूण ह्या वेळार कशें आहा ही पोटनिवडणूक आनी ही सिंपतीचेर वयतली अशें म्हाका दिसता. त्या प्रमाणे साहजिकच रितेश जावं रोय हांकां मातशें उजवे थारता तेंच्या भितर ही सिंपती ही पात्रांवा खातीर सिंपती. सो सिंपती फॅक्टराक लागून अशें चित्र आसा. ह्या इलेक्शना तरी हे सारकें आसा. सो तूंय त्या मता कडेन सहमत आसा. तुमचें सर कितें म्हणटा? अजात शत्रू व्यक्तिमत्व रितेश नायक प्रश्नच ना. सेम बाबा कोणाक दुखयना काय ना कोणें करना. पूण जेन्ना हे म्हणटा कितें म्हणटा सोशल मिडिया, कित्याक हांव सोशल मिडिया खूब फॉलो करता. आयज जेन्ना सोशल मिडिया हांव म्हजें मत म्हणना, सोशल मिडियाचो ट्रेंड पळयलो न्ही एवरीबडी इज केतन भाटीकर. सोशल मिडियाचो ट्रेंड पळयलो, हांव म्हजें मत म्हणीत ना, सोशल मिडियाचो ट्रेंड पळयलो खंयचे ओपन केतन भाटीकर म्हणटा. सोशल मिडिया म्हणटा आनी लोकां मदीं तुमकां कितें दिसता? लोकां मदीं हांव ह्या घडयेर कांयच सांगपाक शकना. सगळे इक्वल पार म्हणया. येस, सगळ्यांक इक्वल चान्स आहा. इक्वल म्हणजे रितेश, मातशे फुडें रितेश रॉय, केतन भाटीकर, हे गोंधळी सध्या तरी ह्याच्या. पूण खरी लढाई सुरू जावनी, अजून डॉलर बडी पडूंक ना. अजून चेंज जाऊ शकता, चित्र चेंज जावंक शकता. ओके, सो आमी हांगाच थांबुया. तुमी 4 जाणांनी वेळ दिलो आनी खूब बरें विश्लेशण, म्हणजे हांगा कितें जमिनी परिस्थिती आसा त्याचो खंय तरी अंदाज लोकां मेरेन पावचो म्हणून आमी ही एक भासाभास घडोवन हाडली. तुमी सगळ्यांनी वेळ दिलो आनी आमच्या ह्या कार्यावळीन वांटेकार जाले त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी हांगाच थांबता. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय.